गोंयांत एकूच कम्युनिटी आसा आमची वादळमाऱ्या कम्युनिटी, ज्याच्या पर्यंत आज तांकां रावपाचे हक्क नासतले, जे मेन स्ट्रिमीन ना. खरें म्हणजे ते मेन स्ट्रिमीन येवपाची गरज आसा. तांकां आतां सामान्य स्ट्रिमीन हाडपा खातीर म्हज्या डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी हे तांचे तुमी विज्युअल्स पळयता आसतना पळयला, डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर हे तांच्या मदीं वचून बसले, तांच्या कडेन उलयले. तांकां वेरियस प्रॉब्लेम आसतले, ते हांगासर येवपाक पळयना कारण तांकां पडिल्लेच ना, कारण कशें तरी जीवन जगत आसा. बट ह्याय लोकांक एक्चुअली मेन स्ट्रिमीन हाडपा खातीर म्हज्या सरकारात आज तितूंतल्या 2 जाणांक आमी पेन्शन सुरवात केली, उरलेल्या 2 जाणांक आमी सिनियर सिटीजन कार्ड दिली, उरलेल्या 3 जाणांचे बाकीचे डॉक्युमेंट सुरू केले. पेडण्यात आनी आमच्या शिरोडा मतदारसंघात 2 कडेन ही कम्युनिटी रावता. पण ताका मेन स्ट्रिमीन हाडटा आसतना सरकाराच्या सगळ्या योजनेचो म्हणजे प्रधानमंत्री आवास योजना पासून शौचालय योजना पर्यंत फुडल्या वर्सभराच्या भितर ह्यो योजना त्यांच्या पर्यंत पावच्यो. म्हणजे सरकार काम करता आसतना अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करता. आमचें सरकार फक्त मतां खातीर काम करिना, तर आमचें सरकार हे सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास ह्या तत्वाचेर चलपी माननीय मोदीजीचे डबल इंजीन सरकार आसा.